गोंया खातीर हे पोर्टोल्स जे तुमकां दिसता न्हू, हे गोंयांक लागलेलो एक व्हायरस. ह्या पोर्टोलांक खातीर आयज कितलेशे लोक हात पांय मोडून जीएमसीन एडमिट आसा आनी कितलेशे लोक मेले. कोणाची आई एक्सपायर्ड जाली ह्या एक्सिडंट जावन हितून, कोणाचो बापूय एक्सपायर्ड जालो, कोणाची भयण गेली, कोणाचो भाव गेलो, कोणाचो फॅमिली मेंबर गेलो, कळ्ळें तुका. पूण हे सरकाराक दया माया ना. सो आमी डिसायड केला आमी ओगी रावचे ना. कित्याक सांग, हे पोर्टोल म्हटल्या मरण आनी आमच्या मरणाचेर हेंचो सरकार उबो आहा अशें जाल्यार आमकां दिसता. कित्याक तुमकां पळोवन वचोंक ना, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर कितें करता तो खबर ना. आमी तुमकां जागृत करपाचे रे. डिपार्टमेंट तुमचे कडेन आसा मरे, डिपार्टमेंट आसा मरे, सगळे मशिनरीज आसा मरे, आनी तुमकां हे पोर्टोल्स तुमकां भरपाक जायना कितें रे. सो आयज आमी हेचो निशेध करता. परत एकदा रांगोळी घालून आमी आसा जीएमसी कडेन सर्वीस रोडाचेर. दोनय सर्वीस रोडांचेर वणके पडलेले आसा आनी सरकार दोळे धापून आसा. सो तेंचे आमी दोळे उगडूंक सोदता. हो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाचो निशेध. आनी जो कोण ह्या एरियेक इंजिनियर लागता तेका हांव सांगूंक सोदता, खुर्ची गरम करूं नाका. तुका पगार येता, आमचे टॅक्साचे पयशे ते फुकट तुमकां थंयसर बसोंक ना. खातात मरे पगार जाल्यार ही कामां वेवस्थीत करा. देव बरें करूं.